Chief Minister Pramod Sawant has assured that the transport issues at Verna IDC will be resolved in phases, with the first phase focusing on improving connectivity for all three work shifts and easing daily commute for workers. ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करपाचें काम आमी सातत्यात करता की भुरग्यांक अपग्रेड करून तांकां वेगवेगळ्या पद्धतीचे स्किलिंग कोर्स दिवपाचें आमी काम करीत आसा. बट ही अपॉर्च्युनिटी ग्रॅब करपाचें काम हे तुमी करपाक जाय. खंयच्याय कामाची सुरवात ही आपल्या बारीक कामांतल्यान जाली म्हणून काय हरकत ना. थोडेशे कश्ट आसतले, थोडीशी जिद्द आसतली आनी ते जर आसत जाल्यारूच आमी आमची स्वप्नां साकार करपाक शकतले. म्हाका खबर आसा ट्रान्सपोर्टेशनचो इश्यू आसा. थोड्या दिसाच्या भितर फर्स्ट फेजीत आमी वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्या ट्रान्सपोर्टाचो इश्यू रिजॉल्व करपाचो आसा. ऑलरेडी तेंचे आमी गेटी पासून इंटरनल बस ऑलरेडी स्टार्ट केली. ऑलरेडी म्हणजे डेली येवपाक वचपाक तेंची इंटरनल बस आसतली. बट वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्यान तिनूय शिफ्टींनी बस जी आसा ही मेन बस स्टँड कलेक्ट करपाचें, म्हणजे पणजे आसतलो, फोंड्या आसतलो, मडगांव आसतलो किंवा बाकीचे म्हणजे जितके भुरगे जॉइन जाता ताजेर डिपेंड आसा की ती बस फाल्यां कुडचड्या वयल्यान सोडपाची काय सांग्या वयल्यान सोडपाची हे ताजेर डिपेंड आसा. म्हणून ताकाच लागून पयल्या फेजींतल्यान आमी ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीजूय बी सगळ्या जाणांक अवेलेबल करून दितले हाजी हांव तुमकां आस्त बाळगिता. आनी तुमच्या लागीं मागता की गोंय सरकारांतल्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान एदी व्हडली संदी तुमच्या खातीर उपलब्ध करून दिल्या. त्या संदीचो फायदो घेवचो आनी ताजी फळांय बी तुमी उपभोगा खातीर सज्ज जावचे. हांव तुमचें बरें फ्युचर आवडिता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.